बर्ड फोटोग्राफीच्या बाबतीत सांगपाचें म्हणल्यार बर्ड्स जे आसा पळय न्ही ते खूब लांब सुद्दां असल्यार ते फोटोग्राफीक तितले लागीं आयले शिवाय तितले तांचे हें बरें मेळना, विजन बरें मेळना. फोटोग्राफी करतले जाल्यार ताका मातशें जर कमी लागीं वचचें पडटा आनी त्या खातीर तासन तास आनी तांकां नजर चुकोवन तांच्या म्हऱ्यांत वचून ते फोटोग्राफी करची पडटा. ओके, कितली डिफिकल्ट फोटोग्राफी करपाक? नॉर्मल फोटोग्राफी बरीच मेहनत लागता, तुमकां कितले त्रास? पळय, फोटोग्राफी बर्ड फोटोग्राफी म्हणजे सामकी डिफिकल्ट फोटोग्राफी, कारण तो पक्षी सदांच इन मुवमेंट असता आनी लायट कंडिशन जेन्ना सावळेक असता तेन्ना तो वतांक असता तेन्ना कॅमेरा सेटिंग असता तें फ्रिक्वंट करचें पडटा. ती नॉलेज घेवन ते सेटिंग करून त्या प्रमाणे तेजे फोटोग्राफी करची पडटा. आणि तुमकां एक अवॉर्डूय मेळिल्ले आसा कामगिरी लागून, सो ताजे अवॉर्ड म्हणजे ते 8th बर्ड फेस्टिवल ऑफ गोवा ताका पयले प्रायज फावो जाल्लें म्हाका. ते ब्राह्मणी कायट विथ अ कॅच, तो गोंयचे आमचे चणक नुस्तें काडटा आसतना ते चणक नुस्तें काडटा आसतना काडपाची म्हळ्यार जेन्ना फोटोग्राफी करपाक गेलो तेन्ना ते चणक ताजे कडल्यान डाय मारले तेन्ना ते चणक पडले. दॅट मिन्स ते म्हाका अलर्ट जाला की तो परतो काडपाक येतलो म्हणून. तेन्ना हांवें सगळ्यांक कॅमेरा सेटिंग करून परत पोज घेवन रावलो आनी तेन्ना तो सारको त्या प्रमाणे ताका फोटो नाल्यार फ्लायंग शॉट काडपाक तुमी जाणा भरपूर डिफिकल्ट, आनी ते प्रेझन्स ऑफ मायंड वापरून तो फोटो काडला आनी त्या फोटोवाक म्हाका पयले प्रायज फावो जालो. ओके, आज फर्स्ट टाइम म्हाका दिसता तुमचे फोटोग्राफीचे एक्झिबिशन जे म्हणटा ते हांगा लागता आनी प्रसिद्ध तांकां इंट्रस्ट आसता भुरग्यांनी. आतां खूब जाणांनी विचारले बर्ड्साच्या बाबतींत खूब तांकां क्वेश्चन विचारले, तांकां खूब आवड आसा. माझे नाव ॲडव्होकेट सुनील तिळवे, हांव बांदोडा बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो चेअरपर्सन. आमचो जेन्ना आमी बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो PBR तयार करताले तेन्ना आमी शैलेंद्र नायक बाईक मेळ्ळे आनी आमकां कळ्ळें की तेंच्यांनी खूब फोटोग्राफ काडलेले आसा वेगवेगळ्या पक्ष्यांचे आनी तितूंतल्या बांदोड्यांनी तेंच्यांनी खुबशे फोटोग्राफी केल्या. जशें तेंच्यांनी सांगलें की बांदोड्यांतल्यान तेंची 10 वर्सां पयलीं फोटोग्राफी सुरू जाल्ली आनी आज तेंचें पयलें एक्झिबिशन भरता ते बांदोड्यान भरता हेजी आमकां खूब खोस आसा. तांचे कडेन जेन्ना आमी फोटोग्राफ पळयले तेन्ना आमकां दिसलें की हे फोटोग्राफ खंय तरी सगळ्यां कडेन पावपा जाय, लोकांनी ते पळोवपा जाय, कारण तेंची फोटोग्राफीची जी स्टायलीक आसा, एंगल आसा, एक्शन फोटोग्राफी आसा, तो पक्षी बेबो धरता आसतना जावं किडो धरता आसतना जावं उडटा आसतना जावं तेजे एक वेगळे तरेन जी फोटोग्राफी जो करता ती खरें पळोवपा सारकी आसा आनी त्या खातीर हें एक्झिबिशन लावपाचें आमी थरयलें. फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, मे म्हयन्यान आमी सगळेच जाण जाणा की उश्णता इतली वाडटा, गरमी इतली जाता की आमकां सुद्दां परत परत उदक पिवचें पडटा. पूण पक्ष्यांच्या बाबतींत खूब कमी लोक विचार करता आनी ह्याच खातीर आमी हो बर्ड बाथ मुवमेंट चालू केला. आमी सगळ्यां कडेन मागता, आमी फक्त बांदोडेच्याच न्ही पूण सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की तुमच्या बाल्कनीन जावं तुमच्या टेर्रासाचेर जावं तुमच्या गार्डनांनी एक अशें आयदन दवरा जितून थोडेशें उदक आसतलें, चिमण्यांक ते येवन पिवपाक मेळटलें, तितून तांकां न्हावन थंड जावपाक मेळटलें. तेजे सायडीन थोडेशें खावपाकूय कितें दवरा. ताचे अशे जाग्यार दवरा जंय माजरां कुत्री येवपाना, चड आवाज आसपाना. हे जर तुमी केलें आमी खुबश्या चिमण्यांक वाटावपाक शकतले. हे फोटोग्राफी केल्ले पक्षी जे आसा ऑलमोस्ट 495 पक्षी आमकां गोंयांत मेळटा. 12 तरेचे वेगवेगळे किंगफिशर इंडियन मेळटा, तितूंतले 8 तरेचे किंगफिशर गोंयानूच मेळटा. तेजे सगळ्यांचे फोटोग्राफ हांगा आसा. मायग्रेटरी बर्ड्स येता आमचे कडेन, सिरियन केंतल्यान येता, फेमिंगोज येता, इरानांतल्यान येता आनी कितलेशेच पक्षी पळोवपाक मेळटा. पूण ते येता तेन्ना आमची ग्रीनरी हांगा आसा ती पळोवपाक येता आनी ही ग्रीनरी सांबाळपाची सगळ्यांची जबाबदारी, सगळ्या गोंयकारांची जबाबदारी. आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता की ही ग्रीनरी सांबाळाच, पूण त्या भायर ह्या पक्ष्यांकूय थोडी मदत करा. ह्या बर्ड बाथ मुवमेंटान तुमी सगळे जाण सहभागी जाया. तुमच्या घरा कडेन, तुमच्या गार्डनान अशें आयदन दवरा जंय पक्षी येवन उदक पिवपाक शकतले आनी तेजो फोटो आमकां अवश्य धाडा. आमची इंस्टाग्राम पेज आसा बायोडायवर्सिटी ऑफ बांदोडा, ताजेर तुमी जर आमकां हो फोटो धाडलो जाल्यार आमी तो अवश्य शेअर करतले आनी तुमी ह्या मुवमेंटान सहभागी जाया. हो मुवमेंट हो फक्त एक दिसाचो फक्त प्रोग्राम न्ही,
पूण हो प्रोग्राम आमी आनी एक 4 महिने म्हणजे मे महिन्यापर्यंत कंटिन्यू करतले. आमी वेगळ्या वेगळ्या स्कुलांनी वतले, आमी कॉलेजींनी वतले आनी तांकां सांगतले की तेंची जर थंय गार्डन आसा, तेंची एरिया आसा जाल्यार थंय अशे तुमी बर्ड बाथ इन्स्टॉल करा म्हणून. आनी आमी बाकीच्यां कडेनूय मागता की तुमी सगळ्या कडेन असले बर्ड बाथ इन्स्टॉल करा. एक पंचायत लेवलीचेर सपोज वॉटर मुवमेंट जर राबोवपाचो आसा जाल्यार तेजो प्रोग्रामाचो प्रकल्प कितें आसतलो, स्ट्रक्चर कितें आसतलें आनी तेणी कशें तुमकां कॉन्टेक्ट करता? पंचायत स्वता पंचायत जावन जर करपाक सोदता आमकां कॉन्टेक्ट करपाची सुद्दां गरज ना. सगळ्यांनी आपल्या ओन हे करपाक शकता. कांयच व्हडले रॉकेट सायन्स ना तितून. आमी एक पॅम्पलेट तयार केल्या आनी पॅम्पलेटीचेर कितें करप आनी कितें करप ना हे आमी मेन्शन केलां. तेजेर आमी सगळें कितें करप आनी कितें करप ना तें मेन्शन केलां. तुम्ही जर आमची जर इंस्टाग्राम पेज पयली जाल्यार त्या पेजीचेर आमी ही पॅम्पलेट घातल्या आनी ती पॅम्पलेटीचेर तुम्ही हे करून तुमीच सगळें करपाक शकता. ही पळय अशी आमची पॅम्पलेट्स आसा. सो ह्यो आमी पॅम्पलेट्स पेपरांनी घातल्या आमच्या गांवा खातीर आनी ह्यो आमी पॅम्पलेट्स गांवागांवान लोकांक दितलेय बीन. सो जाणे करून कोणाक जर करपा जाय जाल्यार ताका सगळें रेडी मेळटलें सगळें. सो ही पॅम्पलेटी सुद्दां पंचायत प्रिंट करपाक शकता आनी तांच्या गांवान लोकांक वाटपाक शकता. आमचो जर मदत जाय आमी अवश्य मदत करता. आमी येता एक अवेअरनेस प्रोग्राम करुया, थोडे लायक मायंडेड मनीस आसा तांकां एके कडेन हाडुया आनी थंयच्यो सुद्दां बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आसा, प्रत्येक पंचायतीन बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आसा, तांच्यांनी सुद्दां फुडाकार घेवन हे काम करपाक जाता. आज टायमिंग कितें? एक्झिबिशन आमचे सकाळी 9:30 सुरू जाला, सांजचे 6:30 पर्यंत आसतलें. 1 आनी 2 फेब्रुवारी सकाळी 9:30 ते 6:30 पर्यंत हें एक्झिबिशन सगळ्यां खातीर ओपन आसा. रवळनाथ देवळाच्या कुशीन जो रवळनाथ हॉल आसा नागेशी बांदोड्या फोण्या थंय हें एक्झिबिशन चालू आसा. गुलाब बोरकर निर्मल विश्वाचे चेअरमॅन आणि फोंडा बांदोडा बायोडायवर्सिटी कमिटी हांचे बरोबर टेक्निकल सपोर्ट ग्रुप म्हणून काम करपाची आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आणि त्या ऑपॉर्च्युनिटीचे खरेंच आमी तांचे बरोबर खूब शिकले. पयलीं मशरुमांतल्यान आता हे बर्ड एक्झिबिशनांतल्यान आणि तांचो उत्साह पळोवन आमकां दिसता की खरेंच आमकां कितें तरी तांचे बरोबर शिकपाक मेळ्ळें. आणि टेक्निकल सपोर्ट ग्रुप म्हणून आमी तांकां टेक्निकल गायडन्स दिते पण तांचे कडल्यान आमी खूब शिकली. आज तर हे बर्ड एक्झिबिशन पळोवन सामके दोळ्याचे पारणे फुटले आणि अशेंच तांणी ते फुडें फुडें दुसरे दुसरे गोष्टी उजवाडाक हाडच्यो अशें हांव तांचे कडेन मागतां. Hello, I'm Gurran Khan and I am here with my college GUM's college friends. We are here at the exhibition organized by the Biodiversity Committee and Shailendra sir. We would like to salute the efforts of the sir for organizing such beautiful exhibition. He has displayed all his work of his photography of the birds. We are very happy to know that this many species of birds are available in our small beautiful Goa. And we would like to salute the efforts of the sir for capturing such beautiful photos of the birds.